Residents along Ponda Airport Road are grappling with severe garbage problem. Despite signs prohibiting littering, trash is overflowing onto the road, causing health hazards and an unpleasant smell. कार्योकार आम्ही असा अप्पर बाजार तसेच ह्या रोडाक म्हणतात एअरपोर्ट रोड म्हणून हो रोड फामाद आसा आणि ह्या एअरपोर्ट रोडाचेर आमी फाटल्यान पळोवपाक शकता की कशा पद्दतीन जी आसा ही गार्बेज आसा ती आमी तुमकां आमच्या माध्यमांतल्यान दाखयलें बीन की हांगासर कशी लोकांनी गार्बेज उडयल्ली आसा ती हांगा खरें म्हणल्यार कॅमेरा बसोवन हांगासर जे कोण हांगा गार्बेज डंप करता हेंचेर कारवाय करपाची गरज आसा कारण हांगासर बोर्ड मारलेलोय बी आसा की डू नॉट थ्रो गार्बेज म्हणून आणि जो कोण हांगासर उडयतलो ताका आमी फायन दितले म्हणून पूण हो बोर्ड जे आसा हे फक्त दिखावो करपा खातीर बोर्ड आसा कशें दिश्टी पडटा 2 ते 4 दिसाचेर क्रिसमस येवन तेंकलेले आसात आनी हो रोड जो आसा हो इतलो बिजी रोड आसता की आनी हांगासरल्यान कितली येरादारी आसा ही आमी पळोवपाक शकता पूण ह्या घाणींसून ह्या गार्बेज हे हांगासर अशा पद्दतीन उडयल्ले आसात की लोकांनी भोंवपाक आनी हांगासर चलपाक सुद्दां सामके वास मारता हांगासर खरें म्हटल्यार म्युनिसिपालिटीन बेगींतल्या बेगीन हेजेर लक्ष घालून हो जो गार्बेजीचो इश्यू जो आसा अप्पर बाजार हांगासर एअरपोर्ट रोडाक तो बेगींतल्या बेगीन क्लियर करचो फोंड्या साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.